आणि आयज आमी आमच्या सान बार्तोलोमेवाची परब जेन्ना करता आमकां हे भाग आमच्या सगळ्या शेता भाटांचेर आशीर्वाद घालूंक जेन्ना आमी कणसांचे फेस्त आयज मनयता तर हे कणसाचेर पयल्या कणसाचेर आनी आमच्या गांवच्या सगळ्या उत्पादनाचेर जितली आमकां पिकावळ जाता ही सगळी पिकावळ आमी देवाच्या हातान घालून हो आशीर्वाद आतां आमी घालतल्या तर कितें भशेन हे रितीन वांटो घेता आसतना सगळ्या आमच्या शेतां भाटांचेर आमी देवाचो आशीर्वाद मागुया सगळे शेतकामती जे वावर करतात तांचे पासत आमी देवा लागीं मागुया सगळी आमची गांवची शेतां भाटां आसात तांचेर आमी देवाचो आशीर्वाद मागुया शेतकामत्यांचो एकवट आनी सगळ्या गांवचो एकवट ह्या शेतां भाटांतल्यान आसून आमी कितें भशेन हे रितीन आतां आमच्या शेतां भाटांचेर आनी कणसांचेर आशीर्वाद घालुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी स्वर्ग आणि संसार रोजकलो भोव वर्त देव तुम्हा सोमेस्ता सवे आसूं देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र सभा चड करून दिनवासणेचे बलिदान भेटून ताका आर्गां दिता हे दिनवासणेचे पतित्व विधान त्या बलिदानाचे समोरमणेतले गीता आणि स्तोत्रां पवित्र सभा दिसाच्या दर एका पवित्र सभेच्या प्रार्थना वेळी वापरता आणि हे परी आमी ताची निरंतर दिनवासणी करूंक जाय म्हूण शिकयता तर आमकां परत नवी फळां आनी पीक दिल्ल्या देवाक वाखाणुया आनी जशें आबेलान भुंयेंतले पयले पीक देवाक भेटयले तशें आमी आमची पिकावळ आमच्या दुर्बळ भावा भयणीक वांटून दिवंक शिकुया देवा आमच्या बापातावन ते सगळे येता त्यो सर्व वस्तू समेस्तांच्या फायद्या खातीर केल्यात तर आमी खरेपणी ताची भुरगीं जावचे खातीर अशेंच करूंक जाय ह्या शेता भाटांचेर आनी कणसांचेर आशीर्वाद घालचे पयलीं देवाचें उतर आमी आयकुया दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचो स्वर्ग आनी संसार आनी सोमदीत आनी तांचे भितर आसा तितले त्या जिव्या देवाची पोवया आदल्या पिडकांनी आपली वाट धरूंक सगळ्या विदेशांक आनी निर्मिले तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करून आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना स्वर्गांतल्यान तो पावस धाडटा काळा परमणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवन तुमकां खुशाल करता देवाचे उतर आतांच देवाचें उतर आमी आयकलां आमकां पावस पावतो बरी मेळूंक आमी ह्या वर्साक आनी ह्या पावसा वरवीं आमच्या सगळ्या शेतां भाटांनी पीक जावपाक हो आशीर्वाद जो आमी आतां हांगासर घालता तो सगळ्या शेतां भाटांचेर फुडें ह्या जाग्यार आमी आयज ही रीत करता पूण ह्या जाग्यार रावन ही रीत करता ती हो आशीर्वाद सगळ्या आमच्या शेतां भाटाचेर तर मागुया आमच्या सगळ्या शेतां भाटांचेर आशीर्वाद घाल म्हूण आनी ह्याच मनान हे जमनीतले फळ देखून हे जमनीतले फळ व हे जमनीचे कणस आमी आतां कातरून वयर हाडटले
भाव भयणीनो, आमच्या शेताची पिकावळ आमची कणसां, तर ह्या कणसांचेर ह्या कणसां पासत देवाक आमी अर्गां दिवया. आमच्या वावराचेर देवाचो आशीर्वाद मागुया. ही थोडीशी मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमचो जबाब जावन दिया. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा म्हणूया. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल सर्वेस्परा. देवा, तुझे पूर्वी उजळीन तुवें भुंयेंतले पचळ आमकां दिलाय. आमचो घाम मारून आमी भुंयेंतली एकठांयल्ली ही फळां आमचे कुडीच्या पसणाक आनी मनशाच्या विकासाक उपकारो. जबाब, आमच्या वावराच्या फळाचेर तुझी दयाळ दिस घाल सर्वेस्परा. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तुवें आमकां नितीवंतपणाच्या फळांनी भरली. आमी ताचे सवे एकवटोन जिविताची सुपूर्णाय जोडीशी सुबा फळां दिशी कोर. आमच्या वावराचेर तुझी दयाळ दिस घाल सर्वेस्परा. आमच्या वावराची फळां तुवें दिनवासनेच्या बलिदानान भावार्थाचो गूढ समारंभ खुणा करून घेतल्याय. तर तुझ्या पुताच्या जेवणार संस्कारून पवित्र करचे खातीर आमी हाडटा ह्यो वस्तू तुझे पवित्र सभेचो जीव सांबाळूंक फळादीक जायश्यो कोर. सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तुझे समेस्त भुरग्यांनी भेदभाव नासतना निती प्रमाणे वांटून घेवंक तू निर्मिताय. सर्व तुकडी आनी गरजेवंत भाव भयणां शांतीन आनी सवस्कायेन जिवन सगळ्या काळजान तुजी महिमा गावूं आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं. आमच्या वावराच्या फळाचेर तुझी दया दिस घाल सर्वेस्परा.
आनी सगळें जे आमी कितें कितें रोयिल्लें आसा जावं आमच्या शेता बाटांनी वा आमच्या घरा भोंवतणी वा आमचे किचन गार्डन आमी केल्लें आसा उगडास करुया आनी देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. जे जेवण आमी जेवता तें जेवण तयार करतल्या सगळ्या शेतकामत्या पासत आनीक एक फावटी मागुया. सगळीं बरोबर सृश्टीच्या रुचणाराक उलो मारुया. आमच्या बापा सगळींच्या नांव पवित्र जावं, आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गात जाता तशी आनी आमी आमचे चुकल्यांक दोशीता तशी आमची पातकी नगोस आनी आमकां कांय करूं दिवं नाका वाटांतली आमकां निवार. प्रार्थया. सर्वेस्परा देवा सर्व वस्तूच्या रुचणारा मळबांतलो पावस आनी दव धाडून आनी सुकोड भुंयेचो आदार घेवन धान्या फळांचे सुबा पीक तूं आमकां सदांच फावो करताय. ह्या वर्साच्या पिकावळी खातीर आमी तुका आर्गां दिता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिल्याय ह्या बऱ्या देण्यांनी तुज्या भावार्थ्यांचे ओत्रेक तुवें सुकोड केले. देखून तुझे बरेपण आनी काकलूत आमी निरंतरी वाखाणू आनी अशें ह्या काळाच्या देण्या वरवीं सासणीक देणी सोदून काडून ह्या संवसारांतल्या देण्यांचो आमी उपयोग करूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या शेता बाटाचेर आनी तुमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं. चलाय चलाय
soles poracciamo unirà, aronda vitor soroia. Iso aitom ce polvezo, novegi dosundavuia. Soram cetare tai goru, soto sarula soroia. Ocean morora chikarsa demon purvi moima nirotori dunya. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
प्रिच्या भाव भयणीनो, देवाक दिनवासून अर्गां दिवन आनी आशिर्वाद मागून ही मिसाची आमी भेटयता. आयची मांडावळ करता आमची कॉन्फ्ररिया. ह्या सगळ्या कॉन्फ्ररीच्या वांगड्यांचेर देवान आशिर्वाद घालूंक आनी पवित्र सभेची देवसांवां सांबाळून दवरूंक तांकां बळ आनी कृपा मागता आसतना तांच्या गोराब्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. सगळ्या शेतकामत्यां पासत आनी आमची ह्या गांवची आनी हेर गांवची सगळीं शेतां भाटां जी आसात तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आयज माधवी मेंडीस आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळीं आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. आमच्या देसा पासत मागुया. खेरीत भाशेन कालच्या दिसाक चंद्रयान 3 हें मून मिशन सक्सेसफूल जालां. ह्या पासत देवाक आर्गां दिवया. आनीक आमच्या भारत देशाक जाता त्या सगळ्या आशिर्वादान देवान भरूंक आमी आयच्या दिसा खेरीत भाशेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. आयज पवित्र सभा भागिवंत बार्तोलोम्यो दोन दुताची परब सोंपता. तो एक सादो मनीस आसलो आनी ताणें जेजूचो पाटलाव केलो. जेजू देवाचो पूत आनी बासायलोलो सोडवणदार म्हूण ओळखूंक पावलो. शुभ वर्तमान परगटूंक तो वावुरलो. ताणें जायती पिडापीड सोंसली आनी मोरो पर्यंत जेजूचो गोवाय तो जालो. आयज ह्या परब सोमयार आमचे फिरगोजेन आमच्या शेतां भाटान उपटोवन केले पयले कोणोस आनी फॉल आमी बापाक भेटवयता. आमच्या समेत शेतकार भावा भयणां खातीर बापाक दिनवासुया. भागिवंत बार्तोलोम्यान भाशेन आमी जेजूशी वेल सोरूंक ताचे तांय उलोवंक आनी तांकां गोवाय दिवंक वावरुया. तसोच आमच्या शेतां भाटान बरी पीक उपटोन जावंक फावो तो पयस आनी बरो वावर करूंक आमच्या शेतकामती भावा भयण्यांक तसोच आमकां सगल्यांक बरी भलायकी बल आनी शक्ती फावो कर म्हूण ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. भाव भयणीनो, सृश्टीचो रचणार आमचो देव मोगाळ बाप आमकां ह्या सगळ्या सृश्टीच्या देण्यांनी भरता आनी आमकां सगळीं बरेपणां दिता आनी आमचो वावर पवित्र करता. तरी आसतना जायते पावटी हो शेतां भाटाचो वावर आमी करूंक फाटीं रावल्या. हो जायते पावटी आमी उदरगतीच्या नांवान आमची शेतां भाटां पाड जावंक सोडल्या. हो जायते पावटी असलो वावर करतल्यांक आमी उणे नदरेन पळयल्या. असल्या सगळ्या आमच्या चुकीचें देवा लागीं हे मिसाचे सुरवातेक बोगसणे मागुया. हांव पातकी सुरपदविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांगवार बरें सगळ्या दिवकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुरपदविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवूं.
Moima Deva Unsurgi Ani Shakti Raja Estras Sonsari Sarvesvara Deva Surgicharaya Surpudvira Deva Papa Deva Papa Ami Tuka Namaskar Kurtam Ami Tuka Din Bastam Tuja Tur Vibhava Paso Ami Tuka Bhaktanam Somya Jesus Krista Papasha Ekhyas Utas Somya Deva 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 संसाराचे पाप काटाय आशिकातो तू बाबाच्या उजव्या कोसलाय आशे मागे ऐकून घे त्यात पवित्र आत्म्या सांगाती Deva Abaji Moimi Eklos Nubovi Eklos Nubod Eklos Nubod Nishbod Amen प्रार्थुया सर्वेस्परा तुझ्या धर्मदूता बागेऊन बार्तोलोमेवान व्हडा भावार्थान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आणि सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आणि मजतीन तुझे पवित्र सभेच्या देखीवन क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पावूं म्हूण आमी मागताव. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासनाच्या सासनान. प्रकाशनेचे पुस्तकायले वाचप. एकलो देवदूत मोजेशी आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, हें हांव तुका मेंढऱ्याची पोतीन जाल्यार ती ओकोल दाखयता. आनी आत्माचे बोलान देवदूतान म्हाका एका उंच दोंगराचे तोकशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुजालेम पवित्र शार दाखयलें. ते स्वर्गांत थावन देवा सोरशिल्लें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमे बरोवन देंवताले. एका भोव मोलादीक मांका पोरी आनी एका सुर्याकांत गोमेदा वरी ते चोकचोकताले. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पाऱ्याक 12 दारवंटे. दर एक दारवंटो एक देवदूत राखतालो. दारवंटेचेर इस्रायलाचे पुता दुवांचे 12 कुलांची नांवां बरयल्लीं आसलीं. उदेंतीक 3 दारवंटे,
उत्तोरीक 3, दोशिनीक 3 आनी ओस्तोम्याक 3 दारवंटे आसले. शाराचो पारो बारा बुन्यादीचेर बांदलोलो आनी ते बुन्यादीचेर मेंड्रेचे 12 धर्मदूतांची नांवां बरयल्लीं आसलीं. तुमचो जबाब आसतलो, तुजे बोग सर्वेस्परा, तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. तुवें रचलाय तें सगलें तुका दिन वासूं सर्वेस्परा. तुजे बोग तुजें वर्णन करूं, तुजे राजवटीची मोहिमा गाजूं आनी तुजी पदवी परगोट करूं. जबाब, तुझे तुझे बोग बोग सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, तुझी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. अशें सगळे मनशांक तुजी वोत्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कोलीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिंडेकीचे पिंडेक तुजी राजवट तोखता. जबाब, तुझे बोग सर्वेस्परा, तुझी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोणयो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्त्यांक खरें मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब, तुझे बोग सर्वेस्परा, तुझी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयतात. उद्गार. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy सर्वेस्पराक जय जय. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. सर्वेस्पराक जय. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy sorvespora. Sorvespora, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. जुवां पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाक नातानियल मेळ्ळो आनी ताणें हाका म्हणलें, मोइजेसाचे सुमृतीन आनी प्रवाद्याच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाजारेतचो जेजू, जुजेचो पूत. नातानयेलान ताका म्हणलें, नाजारेतांतलें कितें बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. जेजून नातानयेलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हणलें, ओ पळयात, एक खरो इस्रायेली, ताचे सवें कसलेंच भास्कोळपण ना. नातानयेलान ताका म्हणलें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं आंजिराच्या झाडा तोडा आसतना हांवें तुका देखलो. नातानयेलान ताका परतीपाड केलो, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. जेजून ताका म्हणलें, तुका आंजिराच्या झाडा तोडा देखलो, इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं विस्वास धरताय? याहून अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय.
आनी ताका म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, स्वर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात, आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलोले आनी देंवलोले तुमी पळयतल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Makani tuka Krista. रिचा भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक आमी आमचे फिरगोजेन कोणसाचें फेस्त मनयता. आनी कोणसाचें फेस्त बागेवन बार्तोलोमेवाचे परबे दिसा. बागेवन बार्तोलोमेव आमचे फिरगोजेचो पयलो पात्रोण, जेन्ना आमची पयली फिरगोज बांदलेली. सुमार 400 वर्सां भरत येतात आमची ही चिखलेची फिरगोज ताची स्थापणी जाल्यार, जेन्ना आमची इगोर्ज सकल आसलेली, सान बार्तोलोमेवाक भेटयलेली. आनी आयज आमी ह्या नव्या जाग्यार, जेन्ना सुमार 275 वर्सां आदीं ही आमची इगोर्ज ह्या जाग्यार आयली, सान फ्रांसीस शावेराक ती भेटयली, जाल्यार आमचो बागेवन बार्तोलोमेव ताका घेवन आमी दर वर्साक आमचें कोणसाचें फेस्त मनयता. भाव भयणीनो, कोणसाचें फेस्त वो वेगवेगळे तरेन हें हार्वेस्ट फेस्टिवल सगळे तरेन घडटा, सगळ्या जाग्यांचेर घडटा, संवसाराच्या सगळ्या वाठारांनी. संवसाराच्या वेगवेगळ्या वाठारांत क्लायमेट वेगवेगळे तरेन आसा. ताचो तापमान, हवामान वेगवेगळे तरेन आसलेल्यान, तशेंच जमीन वेगवेगळे तरेन आसलेल्यान ही पिकावळ जी आसा ती वेगवेगळ्या काळार जाता. देखून आख्खें वर्सभर भोव करून आमकां मेळटलें संवसाराच्या वेगवेगळ्या कोणशांनी. आमच्या भारत देशांत जाल्यार जायत्यो असल्यो परबो जातात, हार्वेस्ट फेस्टिवल्स. एक एक स्टेटान एक एक भाशेन आसा. आमच्याय गोंयांत असल्यो जायत्यो परबो आसात. सगळ्या धर्मांच्यो आसात, क्रिस्तांवांच्यो आसात, हिंदुवांच्यो आसात, मुस्लिमांच्यो आसात. आनी आमी खेरीत भाशेन आयज ही परब मनयता आसतना हें कोणसाचें फेस्त, पयल्या कोणसाचेर आशिर्वाद. दुसऱ्याय फिरगोजांनी एक एका काळार वो एक एका वेळार ह्यो परबो जाल्यात. भाव भयणीनो, कित्याक ह्यो परबो, कित्याक ही ट्रेडिशन्स, ही आमची परंपरा कित्याक सांबाळची? आमी ही परब वो ही परंपरा जी आसा ती आमच्या जिविताक लागता तसली. आनी जिविताक म्हणटा तेन्ना आमचें जिवीत जें कितें सांबाळटा, आमचें अन्न, आमचें पृथ्वीचीं फळां, जाचे वरवीं आमी जेवता खाता, आमचे कुडीचें उदारपसण जाता, हाची परब ती. म्हणटच आमच्या जिविताचीच परब म्हणूंक जाता. देखून ह्यो परंपरा वेगवेगळ्यो आसात. आमची परंपरा आयज आमी इगोर्जेन तावन पुरसांव काडून शेतान गेल्या, जीं शेतां आमच्या शेतकामत्यांनी रोवन दवरलेलीं आसात. आनी ह्या शेतांनी आतां कोणोस येवपाक लागला. थंयसर वचून आमी ह्या सगळ्या शेतां भाटांचेर, न्हयच फकत आमी गेल्यात त्या भाटांत, पूण सगळीं आमचीं गांवचीं शेतां भाटां आसात. न्हयच फकत भात रोयतात तीं शेतां, पूण हेरूय वो आमचीं परसुवां जीं आसात आमच्या घरा भायर वो घरा फाटल्यान, तांचेरूय सगळ्यांचेर आशिर्वाद मागता आसतना देवाक आर्गां दिल्यान आमी पयल्या फळा पासत. आनी हेच फळ ताचेर आशिर्वाद घालून कातरून आल्ताराशीं हाडल्या. आल्ताराचेर आमी पवित्र मिसाचे बेटेन हीच सृश्टीची फळां वापरता, गोंव आनी दाखू. जाल्यार गोवांचो उंडो आनी दाखोंचो सोरो जेन्ना आमी वापरता तो तेच सृश्टींतल्यान निर्माण जावन आयला मनशाच्या हातांच्या वावरा वरवीं. आनी ही परंपरा जी आमी आयज मनयता, खरेपणी दर दिसाक ह्या आल्ताराचेर आमी मनयता. आनी देवाक आमचे मदें आजीर करपाक ह्योच सृश्टींतल्यो दान, ओरो, गोटो आसा त्यो वापरून आमी देवाचें आसणें आजीर करता. भाव भयणीनो, आयज आमी बागेवन बार्तोलोमेवाची परब मनयता आसतना शुभ वर्तमानान आमी ताची खबर आयकता. ताका दुसरें नांव नाथानिएल. फिलिपान ताका जेजूशी हाडलेलो आनी ताका सांगता आसतना हीं उतरां सांगलेलीं, यो मोइजेसाचे समृद्धीन ज्या सोडवंडाराची प्रवाद्यांनी खबर केल्या तो आमकां मेळ्ळा. जाल्यार हे सगळे त्या काळा वेले, जावं ते शेतकामती वो जावं जे रेवोल्युशनरी आसले,
जांकां ही मिलिटरी आसली बो करून रोमा सरकाराची जी मिलिटरी तांच्या गांवांत आसली तांकां कशेय भाशेन काडून उडोवपाक आनी आमकां आपणाक फ्रिडम मेळचें अशें म्हूण ते रावताले. ह्या पासत तांचे मदें हे भाशेन उलोवप जातालें. जें कितें घडटा आयज अशें घडलां तशें घडलां एकामेकाक सांगताले आनी एकामेकाक सांगल्या उपरांत जायते फावटी हे प्रश्नूय करताले एकामेकाक. जशें फिलिपान नातानेलाक कळयलें आमकां सोडवणदार मेळ्ळा. आमी ऑब्जर्व केला, वी हॅव ऑब्जर्वड हिम. आनी तें ऑब्जर्व केल्या उपरांतूच आमकां दिसता वय प्रवाद्यांनी सांगला होच तो. जाल्यार नातानियेलाक बार्तोलोमेवाक ताकाय जाणा जावपाक जाय कोण तो हुंयचो. तो नाजारेतचो जेजू, जुजेचो पूत, जुजे थवय आनी थवय म्हूण ताका सगळे थंयसर वळखताले. जाल्यार असल्या संदर्भान बार्तोलोमेव प्रश्न करता. नाजारेत हो गांव बेश्टो सादो, तातूंत व्हडलेंशें कांयच ना आनी ह्या गांवांतल्यान सोडवण येतली, त्या गांवांतल्यान जावन सोडवणदार येतलो. कित्याक पवित्र पुस्तक आमकां बेल्या शाराची खबर सांगता, नाजारेताची सांगना. आनी ह्या पासत ह्या प्रश्नांक जाबाब फिलिपान दिवंक ना. आमकांय जेन्ना जायते भाशेचे प्रश्न आसात तेन्ना घडये जबाब मेळटात, घडये ना जबाब मेळटात. थोडे फावटी नॉको आसलेले मनीस उलयतात आनी जबाब दितात. सारकी म्हायती तांकां आसना, बॅकग्रावंड आसना, पूण जबाब दिवन चल्ले. आनी जे प्रश्न आसले मनान आसले ताका आनिकूय घुसपागोंदळाक सांपडायतात. ह्या दिसांनी आमी पळयलां भोव करून सोशल मिडियाचेर भाव भयणीनो हें जाता. कोण एक खंयचोय प्रश्न विचारता, जबाब हूंय तावन हूंय पावतात. ह्या दिसांनी आमी पळयलां कितें जाता तें. जाल्यार फिलीप आमकां शिकयता जबाब कशें दिवपाक जाय ते असले वेळार. ये आनी पळे. हांव सांगता म्हूण तूं आयकनाका. नाजारेतान आमकां सोडवणदार मेळ्ळा, आमी मानून घेतलो, पूण कितें कशें यो तूं पळय. तूं पळय आनी तुजें मत दी. नॉको आसतना उलयनाका. जाल्यार जेन्ना धांवून धांवून बार्तोलोमेव तोय जाणा जावपाक सोदता देखून बेगीन बेगीन आयलो आनी जेजूशी पावता पावतांच जेजू ताचें पास्ट, प्रेझेंट आनी फ्युचर तिनूय एक बराबर हाडटा. म्हणजे देव कसो जेजूच्यान सगळें पळोवपाक जाता. एक नदर फकत आनी एक नदरेचेर तो ताचें फाटलें जिवीत, आतांचें जिवीत आनी फुडलें जिवीत पळयता आनी ताकाच दाखयता. व्हडल्या उतरां जेजू उलयलीं, हो खरो इस्रायेली, ताचें सगळें कसलेंच भास्कोळपण ना. हीज प्रेझेंट. आतां हो मनीस कोण, कसो. आपणा विशीं हें जें उलयलां तें आयकून बार्तोलोमेव मातसो एक अजाप कसो जालो. तूं हूंय म्हाका वळखता, हांव तुका केन्नाच मेळूंक ना, तूं म्हाका केन्नाच मेळूंक ना. म्हजे विशीं कितें बरयल्लें ना बॅकग्रावंड चॅक करपाक. आतां करतात ते भाशेन रोखडे गुगल करतात, नांवांचे सगलो बॅकग्रावंड मेळटा, खंय कितें केन्नाचो हुंयचो. बार्तोलोमेव तूं म्हाका खंय वळखता. आनी जेजू ताच्या फाटल्या जिवितान वेता. फाटलें जिवीत म्हणटा तें कितें, फिलिपान तुका आपोवचे आदीं, हो फिलीप तुका मेळचे आदीं तूं आंजिराच्या झाडा तळा आसतना हांवें तुका देखलो. पास्ट ताचें. बाब भयणीनो, हें एक अजाप आमकां आनी तें जेजूनय अजाप करून दाखयलां. हांवें तुका फकत इतलें म्हणलां म्हूण तूं स्वत मानता, तुका हांवें आंजिराच्या झाडा तळा पळयल्लो. बाब भयणीनो, हें समजून घेवपाक आमकां भोव गरजेचें. आंजिराच्या झाडा तळा आसप म्हणल्यार जुदेवांक कितें, आंजिराचें झाड म्हणल्यार कितें. बाब भयणीनो, बार्तोलोमेव एक आंजिराच्या झाडाची उत्पादन करपी आंजिरां आनी आंजीर म्हणटात तें फिग्स. इस्रायलाचें खरीच भाशेन एक इकॉनॉमिकल प्लांट. तातूंतल्यान जायती इकॉनॉमी तांची वाडटा. एक्सपोर्ट इम्पोर्ट मार्केटान जायतें तें होंपता. जाल्यार हें करता आसतना हो आपलो धंदो बरे भाशेन करपी आंजिराचो धंदो एक शेतकामती कसो तो बरे भाशेन करता. ताचें सगळें कसलेंच भास्कोळपण ना. खरो इस्रायेली ह्या पासत जेजू ताका म्हणटा. आमी जाणा जायते फावटी आमचें बिझनस आसा, जायते फावटी आमी आमचें उत्पादन करता, तितून कितले भाशेचें अप्रमाणीकपण चल्लेलें आसा, कितली ओनीत जाता, कितलें लूटमार कोत्तात.
जाल्यार जेजू ह्या शेतकामत्या विशीं उलयता. हो तो नातानियेल बार्तोलोम्यो खरो इस्रायेली, तो आपल्या बिझनसान कोणाक नाडिना, फटयना, पाड जालां तें दिना, सगळें बरे भाशेन करता. जाल्यार ताका जेन्ना मानून घेतलो, फाटीं अंजिराच्या झाडा पोंदा बसप म्हणल्यार कितें? अंजिराचें पान जें आसा भाव भयणीनो, तें खेरीत भाशेन एक पातोक खुणायता. अंजिराचीं पानां जेन्ना पातोक केलें आदाम एवेन, तेन्ना तांकां अंजिराचीं पानां देवान विणून दिल्लीं पातोक लिपोवपाक. म्हणटच जो कोण पातकाच्या खाल आसा, इन द शॅडो ऑफ डेथ अशें म्हणटात, पातकाचे सावळेन जो कोण पडलेलो आसा तें लिपोवपाक खेरीत भाशेन अंजिराचें पान. जाल्यार ही अंजिराचीं फळां आसात आनी अंजिराचें झाड आसा. अंजिराच्या झाडा पोंदाक बसप म्हणल्यार, जेन्ना आमी म्हणलां रोमाचो सरकार आसलो, तांची मिलिटरी आसली, पूण शेतकार जो आपल्या अंजिराच्या झाडा पोंदाक बसता, तो एक खुणायतालो, एक फ्रिडम, सुटका मेळ्ळलो. आपणाचें शेत, आपणाचें झाड, आपणाक जाय ते भाशेन विणटलो, जाय ते भाशेन ताचें उत्पादन करतलो आनी ताच्या फळांचो तो धंदो करतलो. म्हणटच ही एक मेकळीकाय अंजिराच्या झाडा पोंदाक बसतल्या एका शेतकामत्याची ही बार्तोलोम्यो खुणायता. मिलिटरी ऑपरेशन जें आसलें तातूंतले भायर सरून ह्या शेतकामत्याचें एक इंडिपेंडन्स. ह्या पासत जेजू म्हणटा, तूं झाडा तळाक बसून आसलो तेन्ना तुका हांवें पळयलो, आनी थंयसर बसून खेरीत भाशेन बार्तोलोम्यो आपलीं स्वप्नां आपल्या देशा पासत, आपल्या लोकां पासत आनी आपणाच्या घोराब्या पासत घडये आपलीं स्वप्नां स्वप्नेतालो. आनी म्हणटात की बार्तोलोम्योवाक त्या वेळार एक विजन मेळ्ळें, त्याच आपल्या अंजिराच्या झाडाच्या तळा बसून आसतना. आनीक जेजू जें कितें सांगतालो आनी ताच्या मनान कितें आसलें तें एक जालें. ताका कळ्ळें जें आपलें विजन आसलें, होच तो सोडवंडार, होच तो जेजू, होच तो देव जो म्हाका भासायता की म्हाका पूर्ण हें फ्रिडम मेळटलें, म्हजो वावर करूंक, म्हजो धंदो करूंक आनी म्हजें उत्पादन, म्हजें उदारगत करूंक. तर भाव भयणीनो, अंजिराचें झाड म्हणल्यार हें खुणायता. तर आमकांय आमची इकॉनॉमी आसा आनी इकॉनॉमिकल प्रॉब्लम्स आमी जाणा, दुडून आसतना जायना कांयच. ते जोडचे पासत आमी वेगवेगळी वस्तू करतात. तातूंतली एक म्हणल्यार आमचें शेतकामत. आनी आमच्या भारतांत शेतकामत म्हणल्यार आमच्या इकॉनॉमीचो बॅकबोन आमी म्हणपाक जाता. एक फाटीचो कोणो आमच्या भारताचे इकॉनॉमीचो. तर भाव भयणीनो, आमी जरी तर आमचीं शेतां बाटां सांबाळटा राखता, तेन्ना आमी आमचें एका फ्रिडमा वाटेन वेता. वय म्हजें शेत, हें म्हजें झाड, हांवें रोयलां, त्रास काडल्यात ताचे पासत, आनी ते त्रास काडले ताका देव फळ दितलो. आनी अंजिराचीं फळां भाव भयणीनो खेरीत भाशेन खुणायतात. ही अंजिराचीं फळांची इस्रायल परजा वापरताली. खेरीत भाशेन तातूंत जाणवाय आनी तेच बरोबर यशस्वी जावप, विजडम एंड सक्सेस इन एबांडन्स, हें एक अंजिराचें फळ खुणायता. आमचीं फळां जीं आमचीं वेगवेगळीं फळां जातात, घडये आमचे लागीं अंजिरां ना, आमचे लागीं घडये शेतां बाटां आसात, भात आसा, आमचीं हेर दुसरीं फळां आसात, भाजी आसा. हें सगळें खुणायता की आमकांय हें देवीक बरेपण जें आसा, देवीक जाणवाय जी आसा, देवीक घोटाय जी आसा, ती ह्या सगळ्या फळांतल्यान मेळटा. देखूनच हें फळ आमी देवाक भेटयता. भाव भयणीनो, ह्या अंजिराच्या झाडाची खबर आमकां आनिकूय मेळटा जेन्ना जेजून अंजिराच्या झाडांचेर शिराप घातलेलो. कित्याक ह्या अंजिराच्या झाडान ताका फळ दिवंक ना, आनी देखून जेजू म्हणटा ह्या अंजिराच्या झाडाचेर शिराप पडून तें केन्नाच आनीक कोणूच ताची फळां खायना जावं. आनी परतून येता तेन्ना तें झाड लासलोलें, मेलोलें आनी बावलोलें मेळ्ळें. खेरीत भाशेन हो एक संदेश जालो जुदेवांक, जे जुदेव पवित्र पुस्तक जाणा आसुनूय, जेजूच्यो करण्यो पळयला आसतनाय, हें सगळें समजपाक मेळटा आसतनाय ताका नाकारता, रिजेक्शन. आनी जो कोण जेजूक मानून घेना
तो ह्या झाडा सारको लासोन वो भावोन वेता. तर आयच्या दिसाक भाव भयणीनो ही परब आमी मनयता आसतना बागेवन बार्तोलोमेवाक आमचे मुखार हाडटा आसतना ताची देख घेवंक ताणें आपले प्रश्न आसतले ते दवरले मुखार. फिलिपाक ताणें प्रश्न केलो, जेजू मुखार आयलो तेन्नाय ताणें आपलो प्रश्न केलो. तो खरेंच वळखता म्हाका काय बेश्टोच सांगता. आनी जेजून सांगल्या उपरांत ताणें तें मानून घेतलें आनी रोखडो आपलो जबाबूय दिलो. तूं खरेपणी इस्रायलाचो राजा, तूं देवाचो पूत. जो कोण जेजूक मानून घेता आनी त्या प्रमाणे आपलें जिवीत चलता. आपलें जिवीत चलता म्हणल्यार तुजी वेवसाय, तुजो वावर, तुज्या दिसा दिसपट्ट्यो ज्यो करण्यो आसात त्यो सगल्यो करता आसतना हें करता आसतना तूं जरी तर जेजूक मानून घेता जाल्यार बासावणी आसा. आनी ही बासावणी म्हणल्यार आमचो फ्युचर. कितें मेळटलें तुका? हांव तुका खरेपणी सांगता, स्वर्ग उक्तो जाल्लो तुमी देखतल्यात आनी देवाचे दूत मनशाच्या पुताचेर चडलोले आनी देंवलोले तुमी पळयतल्यात. हाच्याहून आनीक व्हड व्हड वस्तू तूं देखतलोय. जेजून ताच्या फुडाराचेर, ताच्या फ्युचराचेर एके भाशेन आशिर्वाद घातलो. आयज जेन्ना आमी बागेवन बार्तोलोमेवाची परब मनयता, जो मारतीर मेलो जेजू पासत जेजू दुसऱ्यांक दिवंक, हें आपलें सगळें बिझनस जें आसलो, आपलो वावर आसलो, शेतकामत आसलें, तें सगळें घेवन ताणें जेजूची सेवा केली. ते भाशेन आमीय करूंक आमकां आयज उलो. म्हणटच आमचो वावर सोडूंक जायना, आमची जमीन सोडूंक जायना. जी देवाची देणी आमकां हे सृश्टींत मेळटात आनी ह्या वावरांतल्यान मेळटात ती नाकारूंक जायना. पूण ती आमी मानून घेवन, ती स्विकार करून, तीच परतून जेन्ना देवाक भेटयता तेन्ना आमचोय फुडार हो. आमच्या फुडाराचेर देवान आशिर्वाद घातलेलो आसा. फकत तो आशिर्वाद आमी अणभवूंक आनी तो आशिर्वाद आमी जिवंक आमकां आपोवणें. आनी जे मेरेन आमी समजूची ना त्या मेरेन आमच्यान हो आशिर्वाद घेवंक जायना. वी कॅनॉट एन्जॉय द ब्लेसिंग्स दॅट आर गिवन टू अस. ज्या मेरेन आमी आमचे चुकीचे समज जे आसात ते बदलिना त्या मेरेन देवान दिल्ली देणी आमी पूर्णपणी चाखूंक पावची ना. तर आयज ह्या आल्ताराचेर उंडो आनी सोरो हाडला, शेतापाटांतलोच उत्पन्न केल्लो. आयज आमी आमची कोणसां कातरून हाडल्यान. हें सगळें देवाक भेटयता आसतना सगलो आमचो वावर, सगळे आमचे वावराडी, सगळी आमची जमीन आनी सगळी आमची पिकावळ आमी देवाच्या हातान घालुया. आनी आमी हेच भाशेन देवाची बासावणी पुर्ती जावचे पासत आमचें आतांचें म्हणजे आमचें आतां प्रेजेंट जें आसा तें बार्तोलोमेव भाशेन कसलेंच भास्कोळपण नासलोलें करूंक आनी आमचें फाटल्यान जें आसा, आमचें पास्ट जें आसा तातूंतल्यान बरें आसा तें शिकूंक, चुकीचें आसा तें कुशीन काडूंक आमचीच ओपणी ह्या आल्ताराचेर आतां आमी करुया. सगळीं उबी रावया. भावार्थाची मनशां आमी दुबावाची न्हय. तर होच भावार्थ आमी आतां सगळीं उच्चारुया. सतमंत देवा, सर्पद्विदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ समवलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पंचल्या काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर्पद्विदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांच्या मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, फुडेचें जिवनपण, सासणेचें जिवीत. आमेन. आमची थोडीशी मागणी आतां विस्वासान भावार्थान देवा मुखार दवरुया. आमच्या पार्साहेबान बिस्पांनी सगळे याज्ञिकांनी आनी मोटवाशी भाव भयणांनी देवाच्या उल्याक दिलोलो जाबाब सदांकाल सांबाळूंक आनी दिसा दिसपोटी आपणाक फावो जालोलें आपोवणें भावार्थान जिवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. हे मागणे कोरता
आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी देवान पवित केलेली जमीन झाडां पवित सांबाळूंक ताचो दुरुपयोग करिना जावंक पूण ती सांबाळूंक सवलती निर्माण केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आयज बागयोत बार्तोमेलांचे परबे सुमयार जायत्या आमच्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी देवाचो उलो आयकूंक आनी देव तांकां आपलें आपोवणें दिता तेन्ना तांणी सगळे कुशालकायेन मानून घेवन आनी आमच्या तरणाट्यांनी यादनिकी आनी मोटवाशी आपोवण्यांक खाण मारूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या सगळ्या क्रिस्ती कुटुंब देवा आनी पेल्याच्या मोगान मजबूत जावंक साबीण मायची भोक्ती वाडोवंक आनी आमच्या कॉन्फ्रारी भाव भयणांक शुभ आशिर्वादान उर्बेन हो कॉन्फ्रारीचो वावर फुडें व्हरूंक बळ आनी कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. भाव भयणीनो, सगळ्या शेतकामत्यां पासत आनी आमच्या शेतां बाटां पासत मागता आसतना आमच्या गोंयांक एग्रीकल्चर पॉलिसी फावो जाता. ह्या दिसांनी ताचें ड्राफ्टींग चालू आसा, तशेंच सजेशन्स मागलेलीं आसा लोकां लागीं. ही पॉलिसी तातूंत कितें कितें घालपाक जाय, कितें कितें काडपाक जाय. आमकां एक बरी एग्रीकल्चर पॉलिसी गोंयांक मेळचे पासत आमी सगळ्या शेतकामत्यांनी तशेंच दुसऱ्यांनी आनी प्रशासनान बाराबर मेळून एक बरी एग्रीकल्चरल पॉलिसी आमच्या गोंयच्या स्टेटा पासत करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. सर्गीच्या बापा, आमची सगळी मागणी आमच्या मनान काळजान उपजतात ती आमी उचारूंक नकळो ती आमी उचारल्यांत ती सगळीं तूं मानून घे आनी तुजे कुशे प्रमाणे ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. गायन घेवया C13, पेज नंबर 33. C13. कोणोस आमची जमीन शेतां बाटां आमची गिरेस्तकाय ती आमकां जेवण खाण तशेंच प्राण वायू फावो करता. आमी सगळ्यांनी ही गिरेस्तकायेचो बरो सांबाळ करूंक जमीन कसून बी घालून बरी पीक उत्पन्न करूंक आमकां कृपा मागून ह्या कोणोस फूल बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो दर मिसाचे भेटेंत उंडो आनी सोरो जेजूचें मांस रोगत खुणायता आनी तोच जेजू दर मिसाचे भेटेंत आमचें आत्मीक खाण जाता. आमी दर दिसा दर घडये जेजूचे मोगान जिवीत जिवंक आनी जेजूचो प्रकाश सगळ्यांक विस्तारूंक आमचे आवडे आनीक ह्या उंड्या आनी सोऱ्या वरवीं बापाक उबारुया. Shetapi sumi
म्हज्या भाव भयणींनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र शुभेच्छा दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा जेजून कुर्सार सगल्या मनशांचे सुडवणे पासत अगणीत मोगान केल्लें आपल्या जिविताचें बलिदान तुज्या धर्मदुतां वरवीं आमकांय उंड्या सोऱ्याच्या रुपान भेटूंक मेळ्ळें. ह्या बलिदानाचो अर्थ खोलायेन ओळखून आमच्या अक्रिस्ती भावा भयणां पासत जेजू सांगाता आमच्याय जिविताचें बलिदान करूंक भाग्योन बार्तोलोमेवाचे विनवणेन आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा सर्व काळयेन सर्व थांय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारान सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकवण सगल्या मनशांक परगट करच्या. तुवें ती धर्मदुतांचे बुनयादीर थीर आनी घोट बांदून दवरले देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दरबारा सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. Lucha
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे. ओहो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें हें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळ्ळें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुटपोर गोठुया. सोम्या जेजू आमी आमी एकाल्सींतले पियेता, ते पावटी तूं वैभवान येसोन आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची खेरीत भाशेन आपलीं शेतां भाटां वसयतल्या शेतकामत्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तुज्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मदुतां, भाग्योन बार्तोलोमियो आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. भाग्योन बार्तोलोमेवाचे परबे दिसा कोणसाचें फेस्त आमी मनयता आसतना लेट अस डेअर टू ड्रीम आनी आमचीं सगळीं स्वप्नां आनी आमचे जे आवंडे आसात ते आमी देवाच्या हातान घालता आसतना आमचें वर्तमान प्रेजेंट, आमचो भूतकाळ, आमचें पास्ट, आमचें भविश्य, आमचो फ्युचर सगळो देवाच्या हातान दिवया आनी बराबर जेजून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेळिये संसाराचे आकाटले आमची काकलूत आमची काकलूत देवाचे शेळिये संसाराचे आकाटले आमची काकलूत देवाचे शेळिये संसाराचे पागाटले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या नवे म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली आत्मिक कुमया खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन जेजू दिलो आमकां असलो बाबोर आसलो आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आदीं कुडीक पावलो ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मा तुका घेवून रावता ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मा तुका घेवून रावता सगळीं जेवण जेजू दिता आपली कुडवास सोबत दिता देवा मेळटो आपूण जाता आमा मुच्या पावूंक दिता ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मा तुका घेवून रावता ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मा तुका घेवून रावता
सोमी म्हणटा, जशें म्हज्या बापान म्हाका एक राज नेमून दवरला तशें हांवूय तुमकां एक राज नेमतां. तुमी म्हज्या राजान म्हज्या मेजार खावन पिवन आसतल्यात. प्रार्थुया. देवा, सर्व लोकांच्या बापा, सर्व लोकांक तुजी आनी तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवचे खातीर जेजूच्या आपोवण्यांक आनी आज्ञेक पाळो दिवन धर्मदूत देसा देसांनी गेले. आमच्याय काळाच्या मनशांक तीच बरी खबर दिवंक आमचे मदल्या जायत्या जाणांक आपोवन गांवां गांवांनी धाड आनी सासणाचें जिवीत दितल्या ह्या जेवणा वरवीं तुजी आज्ञा पाळूंक तांकां बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भयणीनो, आयज बागून बार्तोलोमेवाचे परबे दिसाक आनी कोणसाच्या फेस्ता दिसाक तुमकां सगल्यांक परबी हॅपी फिस्ट. भोव करून शाबासकी आमच्या शेतकामत्यांक, जी आमच्या गांवची शेतकामती आसात, आपलें शेत बाट रोयतात, तांकां सगल्यांक शाबासकी आनी खेरीत परबी. आमच्या तरणाट्यांक चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब तरणाटीं जावनूय ह्या कामाक हात घालूंक जी मुखार सरल्यात आनी तातूंत मिसळ जातात, हे आमच्या तरणाट्यांकूय शाबासकी आनी तांकांय परबी. प्रायज ही आमची परब बरे भाशेन मनोवपाक सांजेच्या वेळार आनीक दुसरो भाग आसा. तर ह्या दुसऱ्या भागान आमची तरणाटीं कोणसाचें फेस्त एकवटाची सांज घडोवन हाडटात. तर हे सांजे तुमकां सगल्यांक आमंत्रण, सगल्यांनी येवन आमी भाग घेवया, बराबर मेळुया आनीक ही सांज मनोवया. हातूंत आसतल्यो गेम्स एंड स्पोर्ट प्रायजीस फॉर यंग एंड ओल्ड. तशेंच आमचो ट्रेडिशनल नाल्लांचो खेळ आयज आसतलो, ऑर्गनायज्ड बाय स्पोर्ट्स क्लब ऑफ चिकाली. तशेंच इंटर वर्ल्ड मिटांनी आनी रिले सगल्यांनी तुमी भाग घेवचो, बराबर येवची तुमच्या वाड्याच्या भाव भयणां बराबर तुमच्यो टिम्स घेवन. तशेंच ही परब मनयता आसतना आमी आमची स्वीट्स करता. तातूंत कॉम्पिटिशन दवरलेलीं आसात. लॉंगस्ट पातोळी तुमी करपाची तयारी केल्या म्हूण हांव समजतां, ती घेवन येवची. तशेंच युनिकली स्टफ्ड एंड स्टायल्ड पातोळी आनी त्याच बरोबर मॅक्झिमम नंबर ऑफ ट्रेडिशनल स्वीट्स प्रिपेर्ड. तुमी सगळीं जी केल्यात ती एक बराबर एक बरेशे बास्केटान घालून हाडची आनी सगळ्यांक चड करता तेकाय प्रायज आसतलो. रोलिंग ट्रॉफी आसतली आमची वर्सावडीची. जे सगळ्यांहून चड पॉयंट्स मेळटात त्या वाड्याक ती फावो जातली. म्हणटच तुमच्या वाड्याक ही रोलिंग ट्रॉफी व्हरचे पासत तुमी सगल्यांनी बराबर येवचें म्हूण हांव तुमकां सगल्यांक उलो मारतां. आयची मिसाची मांडावळ आनी परबेची मांडावळ केल्ल्या आमच्या कॉन्फ्रारीच्या भावा भयणांक आमचे दिनवास आनीक सगळी आयची तयारी जी कोणें शेतां रोयल्यान तांकांय आमचे दिनवास आनी ही आख्खी मांडावळ बरे भाशेन करूंक आदार दिल्ल्यांक कोणाचेंच नांव घेयनासतना सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या वावराचेर, तुमच्या शेतां भाटांचेर आनी पिकावळीचेर पडूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सांजेचो कार्यक्रम 4 वाजता सुरू जातलो. सगळीं आमी बराबर वेळार येवया, 4 वाजता सुरू करुया. गायन घेवया E3 पेज नंबर 77. E3 पयलो आनी तिसरो श्लोक. Su